हांगासर बेतोड्या आसा, बेतोड्या बोरोड जंक्शन हांगासर काल राती हांगासर कोण तरी चेंबरान पडून रातचो मेलो, जाल्यार हेका रिस्पॉन्सिबल कोण? हे जे लायल्ले आसा हे कितें? प्रोपर काय अरेंजमेंट केल्लो ना, जेणे कारणान लोक हांगासर चलत वयतना पडटा, जाल्यार फाल्यां हांगासर गाडी भितर पडून कोणी मरो शकता. फाटले वर्सा हांगासर आमचो धबधबो गांवचो भुरगो हांगासर सायडीन खड्ड्यान पडून तेजो जीव गेलो, आनी काल राती सेम हांगासर. आनी हो इशू आमी हे जे पायपलायनीचो इशू आसा, हे काम केन्ना कंप्लीट जातलें हो आमी ग्रामसभेक प्रस्न विचारलेलो, जाल्यार तेजेर सुद्दां आमकां हांगासर सरपंच सद्या आसा ते सुद्दां आन्सर करूंक शकता आमकां की हें केन्ना जातलें, आनी हें बेशिस्तपणाचीं कामां जीं आसा हेजेर. खरें म्हणल्यार काल हेजें इनॉग्रेशन जालां, फुडें घेवन तूं दाखोवं शकता हांगासर फुलां सुद्दां घातलेलीं तशींच आसा, तुमी पळोवंक शकता हीं फुलां घातलेलीं काल तीं सुद्दां तशींच आसा. आनी तेच दीस कालूच राती कडेन हांगासर कोण तरी पडून मेलो. तर आमचे भुरगे बेतोड्याचे सरपंच आसा हांगा, तर सुभाष शिरोडकरान जे काम आतां आपल्या हातीन घातलेले तेजे काल उद्घाटन केला. आतां उद्घाटन केलां जाल्यार बाबा तें सारकें कंप्लीटूय करपाक जाय, तेजेर लादी घालपाक जाय आशिल्ले, ह्यो कोणें घालप? म्हणजे तेजे म्हणणे जे आसा, जे डेवलॉपमेंट इज कंटिन्युअस प्रोसेस, हो केन्ना कंप्लीट जातलो तो डेवलॉपमेंट म्हणटा तो? हे हांगा पळय राती एकटो मेलो हांगा, तुवें जें उद्घाटन केलें कितें मरपाक लागो लोकांक, कसलो डेवलॉपमेंट हो? सरपंच मात्शे तुमचे एक दोन उतर जावन येते राती हें जालां, तें सकाळी तेन्ना कळ्ळें म्हणून तेन्ना हें कॉन्ट्रेक्टरान हें हेजेर खरें म्हणटा ते वयल्यान ते लाती घालून तेजे ते सेफ्टी हांगा आसपाक जाय आसलें. कुठे घालता हे कॉन्ट्रेक्टर आसा तेका हें करून इमिजिएटली एक्शन घेवपाची गरज आसा, ते लोकांची बळी पडपा आनी हेज्या फुडें आनी आनी बळी पड पडचे पयलू तरी कितें ते उपाय जावपाक जायो. ते खातीर आतां ते कॉन्ट्रेक्टराक एक आपोवन हाडून तेका इमिजिएटली हेजेर हें आसा तें बंद करपाचें. सरपंच आमकां दिसता हेजेर 24 वरां भितर हेजेर एक्शन जावपाक जाय. जे हे पळय मारलेले आसा तुमी, हें डेथ ट्रॅप जाल्लें आसा हांगासर, कोणी हितून पडोंक शकता फाल्यां आनी लोक मरपाक शकता, म्हणटरी 24 वरां भितर हेजेर काम जावं जाय, हें पॅक जावं जाय, आनी बाकी खंय कोणून दवरला कितें केलां तेंय पॅक जावं जाय. फुडें बी आनी दोन कितें चेंबर आसा तेंय बी करून उडोवचे. आतां जें हें करुया आनी तेचो आनी हांव मागता बेतोडा पंचायतीचो सरपंचा कडेन की जी गांवान जी कामां कितें हातीक घेता ती त्याच पुरती तितलीच अर्द्याक सोडची न्ही, कंप्लीट करची ती. कित्याक अर्दी उरली म्हणटकीर अशें जीव वयता लोकांचे. लादी घातलेल्यो तुमी लादी काडा, मागीर जेन्ना काम करपा तेन्ना करा, पूण तें अशें उक्त्यार सोडूं नाका, हे मागीर त्रासान पडटा लोक.